विद्याप्रसारक हायस्कूल यांच्यानी आयोजित केला आणि बऱ्या भाशेन तो तेंच्यांनी पार पाडला. कित्याक क्लास फर्स्ट थर्ड टू फिफ्थ मेरेन जी भुरगीं सकाळी फुडें त्यांच्या पालकां वांगडा येयल्या आनी शॉपिंग घेवन तरेतरेचे भाजयेचे वांयगी म्हणा तुमी, नारळ म्हणा, बरी वस्तू ती घेवन येयल्या जी आमची ओरिएंटेड गोवन आमच्या फार्मिंगान हितून मेळटा ती हांगासर आमकां पळोवंक मेळ्ळ्या. आनी लोक तशेंच पेरंट्स आनी गांवचे सगळे जितके फार्मर्स हांगासर आसा आनी ते शॉपिंग करूंक येयला. हितून भुरग्यांचो टॅलंट कॅल्क्युलेशन वाडटा, तांकां एक्सपिरियन्स गावता, एक्सपोजर गावता आनी ते खंय तरी तांकां डॅरिंग जाता की आमी हो बिझनस करूंक शकता म्हणून फुडें. जेतू करून ह्यो एकूच हेतू जो स्कॉलाचो हेडमास्टर मेतर सर जो भरपूर इनिशिएटीव घेता आनी त्याची हांव परत एकदां तोखणाय करता. आनी तशेंच बाकीचे जे मॅनेजमेंट आहा, टिचर्स आहा, तेंच्यांनी भरपूर एफर्ट्स घेतल्या ह्या बाजार डीक. म्हणून हांव ह्या स्कॉलाची परत तोखणाय कित्याक करता की ते ग्रास रूट लेवल जे भुरगे आहा तांकां वयर काडटा. तशेंच आमी म्हजें नांव वर्धा विजय शेटगांवकर. आमच्या शाळेचें नांव विद्याप्रसारक प्राथमीक विद्यालय. आमचो आयज बाजार डे. आमी दर वर्षी बाजार डे साजरो करता. आयज हांवें नाल्ल हाडलेल्या, लिंबू पाणी हाडलेल्या, हिरवी मिरसांग हाडला आनी वांगी सुद्दां हाडला. लिंबू कशें? लिंबू 10 रुपया आणि वांगी? वांगी 10 रुपया. नाल? नाल्ल 30 रुपया. कसून हाडला तू? तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.